तुझ्या छातात माझा हात जेजू गाता, तू गाते गो विश्वासात जेजू दोरतावा, तुझ्या छातात माझा हात जेजू गाता, तू गाते गो विश्वासात जेजू दोरतावा, तुझे तुझ्या उतरा पाळो देऊन दोऱ्यात चोलता, तुझी गोटा माका दी झुजा दुस्मान मोचे बीरांकु माका बीरादा, तुझो कुरिस उबारु जेजू ये तुझ्या तन मोसात जेजू घालता, तुका तेकोन विश्वासात जेजू आयला। ह्या सकाळच्या वेळार तुझ्या सांगाता चलूंक म्हजी अस्कोताय तुजे मुखार दवरूंक, हो नवो दीस दिला ताका दिनवासूंक, सगळ्या बरेपणा खातीर तूं म्हज्या जिवितांत करताय ताचे खातीर तुका आनी बापाक महिमा दिवंक, आनी हे वेळार भोव भोवीत रित्वेक देवाचो एकलोच पूत ह्या उड्याच्या रुपान आमचे मुखार हाजीर जाला। तुका सोमया सास्तांनी पडून आमची मान बागून आमी नमस्कार, आमी तुका पोरणी पाठ करता। लेट अस बाव इन एडोरेशन बिफोर द लॉर्ड। फादर Father, we adore.
lay our lives before you. How we love you, Spirit. Spirit, we adore you. दिसा खातीर ह्या वेळा खातीर आमच्या जिविता खातीर दर एक घडी आमच्या जिविताची तूं राखताय, दर एक दीस तूं आमकां दिताय, दर एक आमच्या जिवितान येतली नवो लाभ तुजे स्थान येता, सगळें बरेपण येता सोम्या, तरी आमी पातळी तुझी सोशिली पयस येता, आमच्या वाद्याची, आमच्याच मनाची, आमच्या स्वार्थाची, आमच्या चिंतनाची, आमचे आमचे, हांव म्हजे हें चिंतून आमी दीस सारता, कित्याक सोम्या आमी इतले स्वार्थी जाता, कित्याक सोम्या आमी तुजी सोशिली वेळ काढून दुसऱ्यांचो हुस्को धरूंक विसरता, कित्याक सोम्या आमीच नितळ, आमीच निर्मळ, आमीच परफेक्ट हें चिंतून आमचे दीस आमी सारता, कितली हुस्कोताय आमचे भितर, कितलें मेडेपण आमचे भितर, कितली कुन्नाटकाय, कितली नोसाय, कितले वायटवी उतरां आमच्या जिवितांत तूं यो सोम्या, आमकां अदीक जिवान दवर, आमचे जिवीत सायबा नितळ निर्मळ कर, आमच्या जिवितांत पातकाक पडूंक आमी वेता तेन्ना तुजें उतर आमकां सांबाळटलें, तुजें उतर आमकां सत दाखयतलें, तुजें उतर आमकां शांती दिता, शांती दवरता, शांती तुमकां दिता, कालच्या दिसा शुभ वर्तमानांत तूं आमकां म्हणटा, आमचे भिरांत येता तेन्ना आमच्या मनाक शांती आसूंक करपाक जाय, आमकां हुस्के आटिविटी आसत तेन्ना आमच्या मनाक शांती दी, आमी एकामेका सवय शांती जिवंक आमकां करपाक जाय, आमच्या जिवितांत जायती वादळ म्हणून येता, हो नवो दीस येताना तूं आमकां पावस सोम्या, आमी गायत करया WAT पेज नंबर 274 Oh,
Aici o dis, bagion, zuzei, pe dubă locul sumiu. Ic moti, aple jivitan, port tirkin, babuntolo, o bagion. O gheponan, aple vaur, părpite voi. Aple aputa și supărubur, aple vaur dandeau deși, आपले उदार पोषण करपी ओ बापूय आजखेरीत भाशेन सगळ्या बापया खातीर आनी आमच्या वावरड्या खातीर आमी मागता जावं त्यो बायलो जावं ते दादले मेहनत
आणि वावर करून या देशाची प्रगती खातीर ती वावुरता. आपल्या वावरा वरवीं आपले उदार पोसण, आपले कुटुंबाचे उदार पोसण ती करता. या वावरा उदेशी आपल्या आणि दुसऱ्याचे बरेपणा खातीर ती वावुरता. पोट तिरकीन वावरून अदीक मेहनत करून जिवितांत येसवंत जावन उदीक आणि कितें उदार पोसण आपल्याक मेळटले हीच आशेन तो वाव ती करता. सगळ्या वावराड्याचेर तुजो आशिर्वाद लंबो करून दिसा दिसपोटी वावूर केल्या वावराड्याचेर, जावं ते कुली, जावं ते डेली लेबर्स, जावं आमच्या घरांत येतली वावराडी, जावं आमकां साफ करतली, कचरो एकठांय करतली, जावं आमच्या दिसपोटी जिवितांत आमकां उदीक आनुदीक सिग्नल दाखयतले ट्रॅफीक कंट्रोलर्स, जावं आमकां आमच्या जिवितांत हॉस्पिटलांनी हेर दुसऱ्या सुवातांनी कचेरींनी दिसा दिसपोटी कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसांचेर दिसपोटी डेली वेजीस ह्या सगळ्या वावराड्यांचेर तूं आशिर्वाद घाल. मेहनतीन आपलो वावर करता सुमे. थोड्यांक जिविताचे निराशेपण आयलें, थोड्यांक जिवितांत प्रश्न आसात, थोड्यांक आपले कुटूंब चलोवंक अवघडाय आसात. आमची वावराडी शेतकामती, आमची वावराडी काजू करपी, आमचे रेंदेर, आमची हेर दुसरी वावराडी जावं पदेर, आमची हेर वावराडी जे आमचे पासत वावुरता, सगळ्यांचे तुजो आशिर्वाद आसूं. सोमया जेसू, आयज पासून आमच्या जिवितांत आम्ही जण एकल्यान वावर घेवना. आमच्या हाता पांयांचो वावर, आमचे कुणीक घाम येता कसलो वावर, आमच्या श्रमान आमकां कश्ट त्रास पडटा कसलो वावर, वेगवेगळे तरेचो वावर आमच्या हातांनी आमी केला. सुमया आमकां तुवें हात पांय दिल्या, आमकां तुवें कूड दिल्या, जे वरवीं हो वावर आमच्यान करूंक जाता. आमकां तुवें एक मतीन भरल्या, कसलो वावर कशे भाशेन करपाचो वावर तें आमकां जाणा जावं हे आमच्या मनान आमकां तूं करपा दिता. सुमया हो वावर तुजे पडलो, चडात आनी वाडात आनी आख्खी प्रितूम बरा, आनी ही प्रितूम तुमच्या हाता खाल दवरा. तुमचो घाम मारून तुमचें जेवण तुमी तयार करतल्या. ह्या तुज्या हुकुमान आमी करता त्या वावराचेर दुनिया तुजो आशिर्वाद मागता. आनी आमी बडी थोडी जाणां हाताच्या वावरान हात पांयांच्या वावरान चड मिसळ ना, पूण आमी जे कोण कश्टवतात त्रासान दिसाच्या दिसा ओगेपणान काम करतात कसल्यांक समजून तांचें उदार पसण करून तांच्या आदाराक पावून आमकांय जबाबदारी आसा
हें समजून घेवंक आमकां फावो करता. आमच्या वावरा वरवीं आमचें जिवीत पवित्र जाय अशें कर. आमच्या वावरा वरवीं आमी भाग्यवंतपणाची वाट धरी शिकोर. ह्या पासोध्यायच्या दिसा सगलो आमी केल्लो भाव वेगवेगळे तरेचो, हाता पांयांचो तशेंच काळ जामनाचो हो वावर तुज्या हातान आमी घालता. म्हणून तुज्या हातान आमचो वावर घालून हो वावर पवित्र करूंक मागता. शेवटाक आशिर्वाद घेवची ना दी. आमी गायन करुया गीताचो अंक E10 पेज नंबर 82. E10 पेज नंबर 82 आमी दुसरो पेज गायतलो. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटेन. देवाक आयज आर्गां दिवया. आयज नव्या म्हयन्यान आमी भितर सरता, मायाच्या म्हयन्यान भितर सरता. आनी ह्या मायाच्या पयल्या दिसाक भाग्यवंत जुजे वावराडी आमकां फावो केला. तर सगळे आमच्या वावरा पासत आमी देवाक दिनवासूया आनी आमचो वावर देवाच्या हातान घालुया.
तशेंच सगळ्या वावराड्यांक आमी देवाच्या हातान घालुया. वेगवेगळे तरेचो वावर करतात, भो करून आमकां उदार पसण करूंक दिसा दिसपट्टो वावर करतात. त्या सगळ्या वावराड्यांक आमी देवाच्या हातान घालुया. आयची मिसाची भेट बिटिता सोंपून गेल्ल्या मारियो झेवियर हाच्या 3rd वर्साचो उगडास करून देवान ताका सर्गीचें सुख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. ताच्या गोराब्याक फावो ती बुजवण्डी म्हूण मागुया. दुसरें तेसो आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या एंटनी फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत देवान ताका सर्गीचें सुख फावो करूंक मागुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात एलेक्स डिसुजा, डॅल्विन कायादो आनी सामुएल जोझफ गामा. तांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेंत आमी मागुया. आमचे फिरगोजेचो जायतो वावर चालू आसा ह्या आयच्या वावराड्यांच्या दिसाक. आमच्या फिरगोजेच्या वावराचेर आनी तो वावर करतल्या वावराड्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. समाजान वेगवेगळे तरेचो वावर चालूच आसा. वेगवेगळे मनीस हो वावर करतात. ह्या सगळ्यां पासत बरो वावर करतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी कृपा. आनी जे कोण खोटो वावर करतात तांकां आपलें मन बदलूंक फावो ती कृपा दी म्हूण मागुया. ह्या दिसांनी एलिसांवाची तयारी चल्लली आसा. हे तयारेचेर देवान आशिर्वाद घालूंक आनी एलिसांवां बरे भाशेन जावूंक आनी आमकां बरे ते उमेदवार वेंचून काडूंक फावो तितली जाणवाय दी म्हूण देवा लागीं मागुया. आनी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची जण एकल्याची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. भाग्यवंत झुजे वावराडी भावणीनो, आयज ही परब आमी करता आसतना आमच्या जण एकल्याच्या वावराचो आमी उगडास करुया आनी देवाच्या हातान तो घालुया. पूण जायते पावटी आमी आमच्या वावरान आळशी जाल्या, आळसाय केल्या, बेसारमाय केल्या. जायते पावटी आमच्या वावरान आमी कॅरलेस जाल्यां. जायते पावटी जे कोण वावर करतात तांकां आमी फावो तो रेस्पेद मान दिवंक ना, वो तांच्या वावराक फावो ती मजुरी जायते पावटी दिवंक ना. असले आमच्या सगळ्या चुकीचे वावराचे बाबतींत देवा लागीन बोक्सणें मागुया. हांव पातखी सर्पद्विदार देवा आनी तुमकां भाव भणी दो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून कणान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच आंकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भोगतां. आनी तुमकां भाव भणी दो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावू. सुमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सुमिया काकूत कर. महिमा देवा कोण सर्गी शांतीताच्या इश्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया. सुरपदवीदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाचता. तुझ्या तोर वैभव पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्या आसपता. सुम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्यान सांगा ती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आनी दुनिया मनशान काम करचें म्हूण तुवें निर्मिलाय. आपल्या हातांच्या वावरान पवित्र कुटूंब पोसलोल्या भाग्यवंत झुजेची आमचे खातीर नवणी दुयेन मानून घे. आमकां ह्या संवसारान तूं फर्मायताय तें काम करूंक सोकोद दी आनी तूं भासायताय तें इनाम जोडूंक पावय. आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना.
उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. देवान म्हटलें, आमच्या रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतले मासडेचेर अंतराळ्याच्या सुकण्याचेर पोसपाच्या मोनजातीचेर सगळ्याक रानवटी जनावरांचेर आनी पितृमीन सरपटून भोंवतेल्या जिवाण्याचेर तो दोनीपण चलोवंक. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो, देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो, दादलो आनी बायल तांकां रचली. आशिर्वाद घालून देवान म्हटलें, चोळात आनी वाडात आनी प्रितूम बोलात आनी तिका तुमच्या आता काल दवरात. समुद्राचे माशडेचेर अंतराळाच्या सुकण्याचेर आनी पितुमीन जियेतल्या मनशांचेर तुमचें दोनीपण चलयात. देवान म्हटलें, पळयात आख्खी प्रितूम वयर बीं आसलेली आनी सोर झाडां आनी बीं आसलेली हीं फळां सोर रूग दिता तुमच्या जेवणां पोसणां हांव तुमकां दितां आनी सगळीं रानवटी जनावरांक अंतराळावेल्या सुकण्यांक आनी जमनीवेल्या सरपोट भोंवतेल्या जिवाण्यांक हांव सगळीं वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. आनी सांज आनी सकाळ जाली, हो सवो दीस. हे परी अंतराळ आनी पृथ्वीर आनी तिजेर मांडलेल्यो सगळ्यो वस्तू रचून तयार जाल्यो. आपूण कोत्तालो तें काम देवान सातव्या दिसा सोंपयलें. आनी सगळें काम सोंपयल्या उपरांत सातव्या दिसा विसव घेतलो. देवाचें उतरें आमचो जबाब जावनी. आमच्या आतांचो वाव सुफल कोर सर्वेस्परा. पोत्तून म्हणया, आमच्या आतांचो वाव सुफल कोर सर्वेस्परा. पवित्र रचून येवचे आदीं, पितुमेर आनी संवसारांत उत्पन्न जावचे आदीं, सासणांक तान सासणांक पर्यान तूं देव. आमचो जबाब, आमच्या आतांचो वाव सुफल कोर सर्वेस्परा. मनशाच्या पुतां दुबांदो तोलात परतून हें एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सोडून वेता. अशी तुजी दया मुखार ओजार वर्सां. आमचो जबाब, आमच्या आतांचो वाव सुफल कोर सर्वेस्परा. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरून दिवूं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेलतोली जाणवाय. परतून ये सर्वेस्परा, केन्ना पर्यंत रागाबरीत रावतलोय. तुज्या चाकरांक तुजे चुचुरे दिसूं. आमचो जबाब, आमच्या आतांचो वाव सुफल कोर सर्वेस्परा. दिसा उजवाडा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उलाशें कोर. तुज्या चाकरां खातीर तूं कित्याक करूंक सोदताय तें आमकां दाखय. ताच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकून दी. आमचो जबाब, आमच्या आतांचो वाव सुफल कोर सर्वेस्परा. उद्गार. दिसाच्या दिसा निरंतून देवाक वाखाणुया. आमची सरवण करता तो देव. आमचो बाल आपुणूच उबादता.
सर्वेस पर तुमचे सवे आसू, तुमचे सवे आसू। माते वापर म्हणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान, जेजू आपल्या खाशा देस गावांत वचून तांच्या देवस्थानान अशी शिकवण दितालो की लोक अजाप जावन म्हणटालो, ही जाणवाय आनी विजमितां करची पदवी हाका खंयची, वो थवयाचो पूत न्हय, मारिया म्हणटा ती ताची आवय न्हय, जाकोब, जुजे, सिमाव आनी जुदास ताचे भाव न्हय, आनी ताच्यो भयणी सगल्यो आमचेच मदें रावतात न्हय, तर ताका हें सगलें खंयचें आयलें, आनी ताच्या विशीं तांचें मन घुस्पतालें। पूण जेजून तांकां म्हणलें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या खाशा देसांत आनी आपल्या घरांत मान मेळो ना, आनी तांच्या अविश्वासाक लागून जेजून थंय चडशीं विजमितां केलीं ना। जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। हे भाग्योन जुजे वावराडी भाव भयणीनो, आयज वावराड्यांचो दीस मनयतात, आखो संवसार आयज वर्कर्स डे मनयता। आयज सगळीं आमी विसव घेता, आयज हॉलिडे आसा, जाल्यार वावरा विशीं आमी जेन्ना समजतां आयकतां तेन्ना आमकां जण एकल्याक वावर दिल्लो आसाच, आनी जण एकलो आमी कसलोय ना जाल्यार कसलोय वावर करतातूच, जी कोण एम्प्लॉयड जावं ओ अनएम्प्लॉयड जावं, सगळीं आमी कसलो ना जाल्यार कसलो वावर करता, आमी वावर केला। भाव भयणीनो, वावर म्हणल्यार आमकां देवा सारकी करता काय? आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता, देवान मनशाक रचलो, आनी देवान मनशाक रचता आसतना आपल्या रुपण्याचो आनी आपल्या सारक्याचो रचलो, इन हीज इमेज एन लायकनेस। आनी जरी तर आमकां देवाचें रुपणें आनी देवाचें सारकें मेळ्ळोलें आसा जाल्यार पवित्र पुस्तक सुरू जाता तेन्ना देव वावर करता। आमकां दोन भाशेन हें सांगलोलें आसा, कशे भाशेन संवसाराची सुरवात जाली, टू अकाउंट्स ऑफ क्रिएशन, आनी हो रचनेचो वावर म्हणल्यार देवाचो वावर, तर देव कोत्ता तो वावर रचनेचो वावर। आनी जेन्ना देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी आपल्या रुपण्याचो केलो तेन्ना आपल्या वावरान आपल्या सारक्यान देवान मनशाक वांटो दिला। आनी देखुनूच सगलें करून जाल्या उपरांत, सगलो वावर करून जाल्या उपरांत मनशाक रचतोच देवान मनशाक अधिकार दिलो, देवान मनशाच्या हातान आपलो आख्खो वावर घातलो, आनी तांकां केले कारभारी वावराडी। आपल्या हाताखाल ही प्रितूम आनी प्रितुमेच्यो सगल्यो वस्तू आनी जीव प्राणी आपल्या हाताखाल दवरून वावर करपाक देवान हुकूम घालो। भाव भयणीनो, आयज आमी वेगवेगळे तरेचो वावर जेन्ना करता तेन्ना थोडे पावटी आमचो वावर दुसऱ्यांक बरो दिसता, ह्या वावराक लागून आमची कोण कोण तोखणाय करता, थोडे पावटी आमचो वावर दुसऱ्यांक बरो लागना, बो करून आमचो वावर बरो जायना, काळजा मनांत तावन बरो मोगान करूंक ना, तेन्ना हो वावर आपल्या आपूण दुसऱ्यांक मानो ना तसलो वावर जाता। हो जायते पावटी आमचो वावर दुसरी मानून घेना, कित्याक तांचो वावर कडेन बरो जायना, वो कडेन नाटकाय भितर चल्लेली आसा, आनी ह्या पासत आमचो वावर थोडीं जाणां मानून घेना। तर ह्या सगल्यान आमी वावराडी गाय, आमकां जरी तर ह्या संवसारान वावर दिल्लो आसा जाल्यार भाव भयणीनो आमी सगलीं वावराडी, आनी खुद जेजून वावर केलो, आमकां कोणूय वळखता तेन्ना आमच्या वावरा वरवीं वळखता। जरी तर कोण टेलर आसा तुजें नांव घालून मुखार टेलर म्हणून आसतलें, ओ तूं जरी तर ड्रायव्हर जाल्यार तुका ड्रायव्हर म्हणटले, तुज्या वावरा वरवीं शेतकार शेतान वावर करता तुका शेतकार म्हणटले,
आमच्या वावरा वरवीं आमकां हें अस्तित्व, आमची आयडेंटिटी मेळटा. जेजू थवयाचो पूत, कित्याक झुजे भाग्यवान झुजे थवय, आनी ताच्या वावरा वरवीं ताकाय नांव आसा झुजे थवय. सगलो लोक ताका वळखता, आनी ह्या पासत ताच्या पुताक जेजू हो थवयाचो पूत न्हय. बाबडीनो, आयज जरी तर आमचे विशीं अशें म्हणटलें हांव, जाल्यार खंयचो म्हजो वावर, वो खंयच्या वावरा विशीं म्हाका हें टायटल मेळ्ळोलें जाय, हें आमी जाण एकल्यान चिंतपाक गरज. आनी जें कितें आमकां देवान दिल्लें आसा, जो वावर आमकां देवान दिल्लो आसा, तो मोगान आपुरबायेन आमी करूंक गरज. कित्याक ह्या वावरा वरवीं जाता कितें, ह्या वावरा वरवीं आमकां आनी आमच्या गोरब्याक उधार पसण मेळटा. ह्या वावरा वरवीं आमकां दादुसकाय मेळटा, सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. आमी ह्या संवसारांत कितें करपाक जाय आसलें आमी केलें, जिवाक बरें दिसता. ह्या वावरा वरवीं उदारगत जाता ह्या समाजाची, ज्या समाजान आमी रावता ह्या वावरा वरवीं आमचें घर जाग्यार पडटा, ह्या वावरा वरवीं आमची वाड जाता. तर देखून ह्या आयच्या दिसाक वावराड्यांचो दीस मनयता आसतना आमी सगलो आमचो वावर देवाच्या हातांत घालुया. आनी अशें करता आसतना केरीत भाशेन असले वावराडी जे कोश्ट काडटात, त्रास काडटात, पूण तांकां कोण लेखिना. बो करून जे कोण गरीब दुबडे आसात, समाजाचे देगेक पडलेले आसात, मार्जिनलायज्ड आसात, तांकां तांच्या वावरान फावो तो रेस्पेद मान मेळूं. बो करून आमच्या शेतकामत्यांक, आमच्या देशान आमी पळयता शेतकामती जायते रस्त्यार आयज आयल्ले दिश्टी पडटात. कित्याक तांच्या वावराक फावो ती मजुरी ना. तर सगल्या वावराड्यांक आयज आमी देवाच्या हातांत घालता आसतना वावराड्यांचे जायते जोमे आसात, युनियन्स आसात, वर्कर्स युनियन्स, तांचे देवाची कृपा मागुया. जें कितें समाजाक आनी तांच्या गोरब्याक आनी ज्या सुवातांचे ते वावर करतात तांकां फायदो जाता तसले निर्णय तांणी घेवंक, आनी आपलो वावर करता आसतना एकामेकाक खेरीत भाशेन तांणी रेस्पेद आनी मान दिवंक आमी देवा लागीं मागुया. आनी बो करून जेन्ना आयच्या पयल्या वाचपान आमी म्हणलां तुमच्या हाताखाल दवरात, वावराडी जांच्या हाताखाल आसात तांणी जबाबदारेन आपलो आपणाक दिल्ली जबाबदारी तांचेर चलोवंक आमी तांकांय सगल्यांक देवाची कृपा आनी बळ मागुया. बिटोने वेलार गीत घेऊया, C23 पेज नंबर 38, C23. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें तुमचें बलिदान. सर्पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा तूं अप्रेमीत काकृतीची जोर, भाग्यवान झुजेची परब समारंभून आमच्या कोश्टा वावराचो फोड हो गोवा उंडो आनी दाखां सरो आमी तुका भेटयता.
जेजूच्या ह्या बलिदाना बरोबर सगळें आमचें वावराचें जिवीत आमच्या बाबा भयणी पासत ओंपलोलें मोगाचें समर्पण जावं दी म्हूण विनम्र काळ जावन आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं आमची काळ जावं बारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीधारान सासनाच्या देवा सर्व काळ्यान सर्व ताय आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो बाग्योन जुजेच्या पोरबे दिसा आम्ही तुजी स्तुती करता तुका वाखाणटा तुजी किर्ती परगोडटा ह्या नितीवन मनशाक तुवें आंकवार देवा मातेचो पोती केलोय आणि ह्या विश्वासी आणि शाण्या चाकराक तुझ्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुझ्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विचलोय जेजू उदेशी देवदूत आणि सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात तांचे सांगा ती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आम्ही तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक विचार आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातूच ताणें कालच घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खालच नव्या आनी सासनीक कोरारचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खरात बाबार्थाचो गुट पोर गुटूया एकाशीतले पियेता इतले पावठी आमी तुजे बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडमणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतली आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखेप्री तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यादनी की वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडवय पुनर्जीवनपणाचो भरवस धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर क्रीत भाशेन सगळे वावराडी जे सोपून गेल्यात वावर करून त्या वावराड्यांक तुज्या गोपान घे तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाची माय सांगा ती तिच्या पोती बागून जुजे
भाग्यवन दर्मदुतां, भाग्यवन जुझे वाज आनी भाग्यवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्प द्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. देवाच्या मळ्यान आमी सगळे वावराडी, सगळ्या वावराड्यांक देव आपल्या पुता भाशेन जावंक आपयता. तर आमी सगळो आमचो वावर देवाक उबारून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा तुजे नाम पवित्र जावं, तुजे राज्य आमकां सर्वेस्परा सर्व वाईटांतली आमकां वार दया करून या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे भाशेन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुठय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासना. सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. आत्मीक कुमियाव खातीर मागणे मोगळा जेजू, तूं भोव पवीत संस्कार, हाजीर आसाय म्हण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू. हांव तुका विंगयता आनी आकच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदीच वेगळो जावं म्हाका देऊ नाका. आमेन. Oh,
प्रार्थुया सर्वेस्परा सर्व मनशाच्या पोसणारा या स्वादीक सर्गीच्या जेवणान तू आमकां पोसताय ताचे गोठायेन बाग्योन झुजेच्या पावलांनी चलून आमी आनी आमचे बरोबर समेस्त वावराडी हातकामाचे म्हत्व ओळखून आमच्या बाबा भयणीचे सेवे खातीर वावरूं अशें आमचो वावर फळादी केल्या उपरांत बाग्योन तुजे बरोबर तुजे वेंगेन सासनीक सुखाची शांती आमी जोडूंक पावूं जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सुरविस्पोर तुमचे सवे आसूं सुरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून या जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा भाग्योन झुजे वावराडी आयज ताच्या परबे दिसा तुमकां सगल्यांक भोव करून सगले तरेचो वावर करतल्यांक आयज आमी परबी आवडेता हॅपी फिस्ट आनी तुमच्या सगल्या वावराचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं नवेनाची मागणी सासवत आदाराची माये पळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्या तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेच दवरता सगलो म्हजो विस्वास एका कृतीचे माये चुरचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बरवांशा पातक्यांच्या जा तोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवांसो हांव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासनांचो चाकूर कसो हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका तुजे काकृतीन हो विस्वास तुजे तांय खात्री जशें हांव सत मानता म्हज्या सासनाच्या साल्वासांवांशी कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणा तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो हांव जाणा तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी बॅट तुका केल्यार तुजेर पात येवन पूण बी येता हक्काचे विटाळणेन तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो हो तर व्हरतता उपकार जो मागता तुजे थांय आनी हांव प्रातून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूं अदीक करून एमकोंडाच्या चपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूं आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी सासवत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांगूंक म्हज्या देवाक आमेन सासवत आदाराचे माये नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तायसा उसऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पुजेसू सासवत आदाराचे माये नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तायसा उसऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पुजेसू
बाप्या खातीर नदी कोर आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सासवतादराची माई भुरग्या बसत विनोदी गो नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर चिताय सावस्ट्रा मध्ये तू सुदैव सुदैव सापुचेसु भगत मरे दावचे माई अबाप्या गाती विनोदी गो आदाम चा मनचा वडार मे भाग्यवंती मरी आधार दी उदृष्टांग सापडलल्या मजत कोर ओस्कुत काळजाच्या माग पुरजी पासत जा शरातीन देवाच्या मुनियाऱ्यांची विनोदी कोर सगळ्या देवांक भेटिल्ल्या वस्तुऱ्यां पासत बाबा कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासनाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो हे सायबिणी प्रार्थुया. हे सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मारीक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजपाच्या रुपकारांक आमी मान दिता आनी मागता हांव तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजे सोडवणेचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमची सगळी मागणी करीत भाशेन सगळ्या पिडेस्तां पासत ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. जीं कोण बरीं ना तांणी आपणा पासत मागूंक लायलां तशेंच जांचे पासत कोणूय मागतलो ना तांच्या सगळ्यां पासत आमी मागुया. आमचो आदार सोमियाच्या नावार आसा. सोमिया म्हजे मागणे आयक सोमिया आसूं तुमचे सवें प्रार्थना तुका सोमिया देवा ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर सदांच बघूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनुनबंद आदारान बागेवन सदांच आंकवार मरेच्या ती निवारूंक ह्या काळाचे कोतींतली आनी बघूंक पावूंक सासनाचे दादूसपण क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जो बापा आनी पवित्रात्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक सासवत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सोर पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवूं आनी सदां काल तोगू. शेवटाक गीत घेवया यू 22 पेज नंबर 241 यू 22.